कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव कारमेल किरण कारमेल किरण संसारक परगटता सदा दैवी प्रेरण कर्मेल किरण वीक्षकनो तुमका मुझे मोगाचे प्रणाम देवाच्या उतराच्या नियाळाक तुमका मोगाचो स्वागत देवाचे उतर आयकूंक आणि नियाळ करूंक आम्ही आयते सविया सिरकाच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 14 वाक्य 1 आणि 2 करो संतोष जो मनीस आपल्या उतरांनी गुण्यांव करिना आणि आपल्या पातका वरवीं कंतीन बुडोवन कष्टाना तो बागी ज्या मनशाचे अंतस्करण ताचेर आरोप लायना आणि जाणे आपलो बरोसो सांडूंक ना तो बागी देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार ख्रिस्त सतई मोगाच्या भवनो आणि बनिनो करो संतोष खंयच्यांत आटापून आसा ते आज ह्या सिराकाच्या 14 पुस्तकाच्या 14 अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा 3 प्रमुख संगती हांगासर उल्लेख केल्ले आसात करो संतोष खंयच्यांत आटापून आसा बऱ्या उतराद्वारी देवाच्या उतरां पाळो दिवन तितले मात्र न्हय पातका वरवीं कंतीन बुडनाशें बॉक्सांनी जोडूंक आनी तिसरें जावन बाबार्थ बरवसो सांडिनासतना रावूंक 3 प्रमुख संगती आज आमच्या नियाळाक आसात अरी एक मनीस करो संतोष आपणावंक आशेता शांती समाधानेन जियोंक आशेता जावं पुरो जिणेंत सर्वस्व आसून कितें तरी आज मनशाक कोणें पळोवन भोगता तें भोगता जाल्यार तें जावन आसा संतोष समाधान तृप्तिकाय एक गणीत तुमचे मुखार दवरता एक दृश्टांत तुमचे मुखार दवरता एका व्यक्तीक ताचे जिणेंत सकड सर्वस्व आसलें पुणू जिणेंत संतोशान समाधानेंत शांतीन तो नातुल्लो देखून कश्टार आसुल्लो जिणेंत निराशी तो जाल्लो आनी त्या वेळार देवसु ताका दिश्टेक पडटा आनी म्हणटा तुवें 3 संगत्यो इसारयत संतोश समाधान तूं लालेवन आसाय आपणावंक प्रयत्न करनासाय पूण तिवून 3 संगती तुवें आज विसारयत आनी तूं ताच्या इश्टा लागीं वेता आनी म्हणटा हांवें देवा लागीं कितें विसारूं तो म्हणटा पयशे दुडू विसार हें तुका आसल्यार सर्वस्व आसलें बरेंच आनी देवा लागीं पयलीं संगत सावन
तो दुडू मागता। दुसऱ्यां सावन तितलें दुसऱ्यां सावन तो म्हणटा आनी एक अभिश्टा लागीं येता आनी देवा लागीं हांव कितें मागूं। तो म्हणटा भांगर ग्रेस्त काय ही माग, भांगर आसल्यार तुज्या लागीं सर्वस्व आसले बरेंच। देखून परत तो देवा लागीं भांगर मागता। पूण थोडे दिसा उपरांत आंतूय आनी केवल एक विशय मात उरला, एक संगत मात्र आमी देवा लागीं विसारयेत। आनी तो विविध व्यक्ती लागीं, जायत्या व्यक्ती लागीं, इश्टा लागीं, ताच्या मोगाच्या व्यक्ती लागीं तो विसारता, कितें हांव विसारूं, कित्याक दोन संगती हांवें जोडूच विसारल्यात, आनी कितें हांव विसारूं। पूण अरी एकलो व्यक्ती एक एक सांगता आनी तें ताका तृप्ती म्हूण दिता, दिवंक सकता म्हूण तो फातयेना। आनी देवसू ताका क्रेगचे घडये दिश्टीक पडून म्हणटा, जिनयेन तूं समाधान विसार, जिनयेन तूं तृप्तीकाय विसार, आनी तें मात्र तुका सस्नीक, तुका शाश्वत सस्नीक संतोश दिवंक शकतलें। अरियेकल्यान आपणावंक जाय देवातावन शांत समाधान तृप्तीकाय, थंय तावन आमकां मेळटा कोरो संतोश। तीन प्रमुख संगती आज आमच्या नियाळाक आसात। जो मनीस आपल्या उतरांनी गुण्यांव करिना तो मनीस भागी। एकलो फामाद बरयणार अशें म्हणटा, उलयल्ल्या उतरांचे गुलाम आमी, उलयनातल्या उतरांचे धनी आमी। उतरांक एक सकत आसा, दक्तरान सांगलेलें तें बरवसो दिवचें उतर एका व्यक्तीची पिडा गूण करूंक शकता। वडिलांनी सांगचीं तीं उतरां, जबाबदारेचीं बऱ्या वाटेन चलोवंक प्रेरण दिवचीं उतरां भुरग्यांक प्रेरण दिवंक शकता, तांचें नडतें बदलूंक शकतात। तशेंच ह्या जगान कुमसारीन सांगलेलीं तीं उतरां जिवितांत, कोण जर कुमसार जाता तांच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक शकतात। मनशा जिवितांत मनशा जिविताच्या उतराक, मनशान सांगच्या उतराक इतली सकत आसा तर देवाच्या उतराक कितली सकत आसना, आसूंक साध्य ना। खंडीत सावन साध्य आसा देवाच्या उतराची सकत विचित्र, दोन दरीच्या तलवारी सारखें देवाचें उतर म्हण आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा। पूण नव्या सुल्ल्यांत देवाच्या उतरा विशीं, त्या देवाच्या उतराच्या सत्य विशीं केल्ले ते उल्लेख आमकां जायते कडेन वाचूंक मेळटात। आनी ते आमी पळोवचे तर ताच्या तोंडांतावन भायसरच्या त्या अरियेक उतरान मनीस जियेता। जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता, तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो, एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो। एकाच उतरांनी ताणें देंवसाराक दवंडयलें, जेजून एकाच उतरांनी देंवसाराक दवंडयलें। वारें आनी दर्यो लागून ताचें उतर आयकूंक शकतात। आकाश आनी भुमी सरतली, पूण म्हज्या उतरां सरचीं ना। हांव सर्वेस्वराची साकन, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। जुवांव की आरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें। कसलीं उतरां हीं, कित्याक अधिकरण आनी पदवेन हो उलयता। पूण एक उतर मात सांगल्यार पुरो, एक उतर मात सांगल्यार पुरो, हांव बरो जातलो। आच्या की देवाचें उतर पाळटात तीं चड बागी। तुमी सदमांतल्यार पुरो, ताचें उतर तुमचे भितर रावतलें। हांवें तुमचे लागीं उलयल्यान तीं उतरां जीव दिवची उतरां। सुम्या तुज्या लागीं आसात उतरां सस्नीक जिवितांचीं। म्हज्या उतरांक कालसावन चलतात जाल्यार तुमी म्हजे शिस्त सातयल्यात। देवाचीं भुरगीं देवाच्या उतराक कान दितात। म्हजें उतर पाळटा तो केदेंच मरण देखचो ना। कोण म्हजो मोग करता
तो मुझे उतर पाळता। देवाच्या उतरा विशीं केल्ले उल्लेख आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा। देवाचें उतर बळादीक दोन धरेच्या तलवारी सारकें तें जिवीत दिता आनी मनशाच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक शकता म्हूण ह्या उतरा द्वारे आमकां स्पश्ट कळीत जाता। जो मनीस आपल्या उतरांनी गुन्यांव करिना तो मनीस बागी खरो संतोश तो आपणावंक शकता। दुसरें जावन आनी आपल्या पातकां वरवीं कंतीन बुडोवन कसताना तो मनीस बागी अरियेकल्या थंय अस्कतकाय आसा, अरियेकलो परत परत पडटा, पूण देवातावन बोक्सांनी जोडून कंतीन बुडनासतना नवें जिवीत जियोंक प्रयत्न करता तो मनीस नीज जावन बागी। हेर धर्मांत आमी पळयता, हांव हिंदू तांच्या धर्मांत तांच्या भाव भयणीक पातकांचे बोक्सांनी जोडी जयतर ह्या पवित्र जाग्याक वचून का शिकवा हेर जाग्याक वचून तांणी पक्षांनी जोडून घेवंक जाय। मुस्लीम मांत आमी पळयता, हांव भाव भयणी थंय मेक्का वा असल्या पवित्र जाग्याक वचून ती बोक्सांनी जोडून घेतात। पूण आमकां हो सक्रामेंत भोव लक्षिल्ल्यान हर एक दीस म्हणले बरी आमकां लाबता। कंतीन पातां केल्यार कंतीन रावनासतना पातकां तावन बोक्सांनी जोडून नवें जिवीत जियोंक आमी प्रयत्न करूंक जाय। कित्याक हातूंत आटापून आसा खरो संतोश। पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आमी पळोवचीं तर जिनी बदला देव तुमकां बक्षितलो, जेजून आरे घरांक तुजीं पातकां बोक्सालीं, तुजो हात तुका पातकां कारण जाता तर तो कातर बुडय, बक्षिया बापय तुमकां तुमचीं पातकां बक्षितलो, इश्टा तुजीं पातकां तुका बोक्सालीं, जेजून सांगलेलीं उतरां जायतीं तिचीं पुत्र पातकां तीं तिका बोक्सित बोक्सल्यां, जायतीं तिचीं पातकां तरी तीं बोक्सल्यां। आमचेर सुकलेल्यांव बोक्षितांव तशेंच आमचीं पातकां बोगस आमच्या बापा मागणे थांबी म्हणटांव। पाताक राडून जिनी बदल्ले करीत तुमी पातकां दुरतेल्यात, आतां तूं बरो जालोय आनीक पाताक करिनाका। तुमचे मदें पाताक करिनातल्लो पयलें फातर मारूं। कोणाचीं पातकां तुमी बोक्षितात तीं बोक्सतलीं। पातकी चिनी बदला सर्गींचें रास तुमचें। जेवणार आसतना साबार पातक्यां सांगता जेजू जेवणाक बसलो, आवयलां पातक्यांक आपोवंक भगेवंतांक न्हय। पातकी चिनी बदला आनी बरी कोबार सदमता जिनी बदलावन करूंक जेजून सांगलेलीं तीं उतरां नव्या वाटेन चलोवंक खरो संतोश आपणावंक जेजून सांगलेलीं उतरां नव्या सुल्ल्यांत विविध जाग्यांनी आमकां वाचूंक मेळटात। तिसरें जावन आनी जाणे आपलो भरवसो सांडूंक ना तो मनीस बागी। गूण जावंक बरेंपण आपणावंक आमी विविध जाग्यांनी वेता, भावार्थान येता तशें धरल्यान कितल्या पयस आमी वेतांव तरी आमी बरें जावन फाटीं येता। कित्याक भावार्थान गूण जाता बरें जाता म्हूण त्या जाग्याक आमी वेतांव आनी भावार्थ धरून आमची मागणी देवा थंय उबारता आनी बरी जावन आमी फाटीं येता। कित्याक भावार्थ आमचे थंय आसा, देखून जेजून सांगलेलीं सिराकाच्या पुस्तकांतलीं उतरां जाणे आपलो भरवसो सांडूंक ना तो मनीस बागी। ह्या विशीं पवित्र पुस्तकांत नव्या सुल्ल्यांत आमकां वाचूंक मेळचीं उतरां कितलो उनो बावार्थ तुमचो। तांचो बावार्थ पळोवन पिडे घरांक जेजून म्हळें धैर घे तुजीं पातकां तुका बक्षालीं, धैर घे दुवे तुज्या बावार्थान तुका बरी केली, तुमच्या बावार्था प्रमाणे तुमकां जावं। तांकां बावार्थ नातलो देखून तांचे मदें जेजून कसलेंच असर्या केली नात। उन्या बावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय, बाये व्हरतो तुजो बावार्थ तुज्या अपेक्षे प्रमाणे जांव। एका सासवाच्या बिया तितलो बावार्थ, कणा तितलो बावार्थ
आसलो तर खंडीत सावन तुमचे थंय असरयां घडटी जे कितें बावडतान तुमी मागतात तें सगळें तुमकां लाबतलें। तांचो बावार्थ पळोवन जेजून आरे घरा गूण केलें, दुवे तुज्या बावार्थान तूं गूण जालोय। इज्रायलांत असलो बावार्थ हांवें देखल्लो ना। दुवे तुज्या बावार्थान तुका बरी केली, समाधानेन वच, घे तुजे देश, तुज्या बावार्थान तूं बरो जालोय। नव्या सोल्यांत जेजून केल्लीं उल्लेख केल्लीं उतरां हीं जोकोन बावार्थान जेजू सरशी आयलो अरी एकलो गूण जावन फाटीं गेलो जायत्या जाणांक जेजून गूण केलें। तीन प्रमुख संगती आज आमच्या नियाळाक सिराकाचो पुस्तक पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळचीं उतरां खरो संतोश आपणावंक आमी कितें करूंक जाय तर ह्यो तीन संगती आमच्या मतींत आमी दवरया। पयलें बऱ्या उतरां द्वारी देवाचें उतर, बरीं उतरां वापर देवाचें उतर आमच्या जिवितांत रुता करूंक प्रयत्न करया। दुसरें पदकांत हांव पयस रावन खंत बेजाराय पयस दवरून बक्षाने मुखांत खरो संतोश सापणावंक पळोवया। आनी तिसरें सावन देवा थंय आमचो बावार्थ थीर करया, मागण्या मुखांत बावार्थ घट करूंक कुरपा जेजू थांव देवा थांव आमी मागून घेवया। आनी जिवितांत खरो संतोश आपणावंक आमी देवाचीच कृपा ह्या दिसा आमी मागून घेवया। आमेन। येजेजू बालका वंदन तुका, बेसावांचे गाल वळय कुरपेज, वेंगे तुज्या सदा सांबाळदो वो बेसावांचेर गाल वळय कुरपेस, वेंगे तुज्या सदां सांबाळदो वो येजेजू बालका।